हॅलो सगल्यांक, आयज न्हू आमी पोक सोलांतलें कशें करतात तें पळोवया. सामकी टेस्टी आनी इजी रेसिपी. सो ह्या क्रिसमसाक ट्राय करपाकूच जाय. सो आमी पळोवया पोक सोलांतलें कशें करतात तें. सो हिंगा हांवें 1 किलो दुकराचें मांस ओ पोक घेतला, कट इंटू क्यूब्स. आतां हे फ्यू स्पायसीस फॉर मॅरिनेशन म्हणल्यार आतां आमी पोकान मीठ घालतलीं, टर्मरीक पावडर, क्युमीन पावडर, 2-3 तिकी, लवंग आनी मिरयां. हें सगळें घालून जातकूच आतां 1 or 2 टेबल स्पून गोवन टॉडी विनेगर घालया. मागीर सुक्यो मिरसांग्यो आमी जस्ट अशी मोडून अशींच घालतलीं फ्लेवराक लागून आनी तिखसाणीक लागून. सो ड्राय मिरसांग्यो आमकां कलर दिवची ना, पूण फ्लेवर येतलो फॉर पोक सोलांतलें. आनी हे स्टेप्स मिस करपाचे ना, सगळें घालपाक जाय. आतां आमी तोन्यो मिरसांग्यो घालया आनी ताचे उपरांत 1 or 2 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घालतलीं. आनी आमसांक लागून आमी कोकम सोलां घालतलीं. आनी कोकम सोलां मोस्ट इम्पॉर्टंट, मिस करपाचें ना. आनी आमी 1 किलोवाक सुमार 4 to 5 कांदे घालतलीं, अशें लाँग वर्टिकल स्लायस करून. आतां हें सगळें आमी मिक्स करुया. हातीन बरें मिक्स करात आनी ताका आतां ओवरनायट मॅरिनेट जावपाक फ्रिजीन दवरया. आतां नॅक्स्ट डे तुजें मॅरिनेशन जातकूच एक कायल घे आनी तातूंत सगळें मॅरिनेट केलेलें पोक घालतलीं. सो तुमी पळयल्यात न्हू, नो ऑयल इज एडेड. आतां पोक आपुणूच वॉटर आनी ऑयल रिलीज जातलें. आतां धांपून एक मिडियम फ्लेमीचेर आमी पोकाक बरो बॉयल येयसर ताका शिजयतलीं. आफ्टर 10 to 15 minutes धाकणें काडून ताका बरें स्टर करुया. सो आतां आमी पोकान 1 टीस्पून टॅमरीन पल्प घालया आनी 1 टीस्पून साकर घालया. हांव व्हिडियोन दाखोवपाक विसरलें. आतां ताका बरें मिक्स करून आमी ह्या पोकाक स्लो फ्लेमीचेर धाकणें धांपून पोक बरो लायट ब्रावन जायसर ताका आमी शिजयतलीं. पळयात, काय बरें पोक सोलांतलें इज रेडी. सिंपल टू प्रिपेर, पूण टेस्ट सामको ते भाशेन. सो तुमकां जर रेसिपी लायक जाली जाल्यार ह्या क्रिसमसाक ट्राय करात आनी म्हज्या चॅनलाक फॉलो करात. Thank you for watching and see you again with more authentic Goan recipes. God bless you all.